जमिनीची केस लट्टा मेरेन ही जाणटली जगतली होय. अपमान करपी उतरां वापरलेली अशी ती सांगता, पूण सीएमाचो मनीस शिवानंद बाकरे मिडिया मुखार फट उलयला. स्वताक हिंदुत्ववादी म्हणवून घेवपी भाजपावाल्यांनी देवळांत येवन घाटीपणां सत सांगचे. सर्वंच्या आंदोलकांनी भाजपा कार्यकर्त्यांक आव्हान दिला. तू म्हणटा मतां घालिना कोणाक आतां कितकीशींच वर्सां आमी बीजेपीक मतां घालता आनी ही सरपंच आमकां सांगून दिता बीजेपीक घाला बीजेपीक घाला बीजेपीक घाला. तर तुमी बीजेपीक मतां आतां घालूना म्हणटा, केन्नाच्या वर्सां घालूना. कोण सांगा तुका घालिनासतना तुमी निवडून ये. खोटें उलयलें म्हणून सांगता पळय न्हू, ते तुमी हे घाटी तळार येवन तुमी सगळ्यांनी सांगचें. हे उलयता तितक्यांनी येवंक जाये. ते हांगा थंय रावन उलयलें म्हणून जायना. तेच घाटी पुना सगळ्यांनी उलयला तितक्यांनी येवंक जाये आनी आमी बी तितकोय लोक हे घाटी पुना येतलो. तशेंच तुमी येवंक जाये. तुमी म्हणून सुटचे ना. जाय जाय ते उलोव नाका. हांव एकटेंच. म्हाका तुमी मारल्यारूय जाता, जगल्यारूय जाता, खाल्ल्यारूय जाता. हो प्रश्न म्हाजो. तेन्ना म्हाजो दोंगर हो म्हाकाच जायो. गोंयचो खापो एक्टिव्हिस्ट स्वप्नेश शिर्लेकर सध्याक सरवण कारापूरच्या आंदोलनात वांटेकार जाला. त्याने भाजप आणि मुख्यमंत्र्याक घेऊन काय विधानं केली, भावना दुखावल्यो अशें म्हणत भाजपाचे कार्यकर्ते दिवचल पुलिशेंत गेले आणि शिर्लेकराचेर कागाळ केली. त्या संबंधात सरवणच्या आंदोलकांनी अजाप आणि तिडकय उक्तायल्या. स्वप्नेश शिर्लेकराची बदनामी आणि पुलीस कंप्लेंट करपाचे भाजपावाल्यांचे करणे घेऊन आंदोलकांनी निषेध उक्तायलो. स्वतःक हिंदुत्ववादी म्हणयतात जाल्यार देवळात घाटीपणा येवन सीएमान तशें म्हटलेच ना अशें सांगचे. नाजाल्यार सीएमान तशी नारी शक्तीचो अपमान करपी उतरां काडलेली हे आमी सोपूत घेवन सांगतात. सरवणकारांनी भाजपावाल्यांक थेट आव्हान दिलां. आणि बिचोलचे जे बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आहात ते सगळ्यांनी पयलीं सांखळे ते जमले आणि तेंच्यांनी मागीर बिचोले पोलीस स्टेशनार गेले निवेदन घेवन. कोणाच्या अगेन्स्ट? ह्या चळवळीचो जो एक खामो आहा स्वप्नेश शिर्लेकर त्याच्या बद्दल एक तेंच्यांनी मोर्चा काडली. पयलीं तेंच्यांनी नोटीस बीन काडली की सगळ्या कार्यकर्त्यांक रिक्वेस्ट आहा की तेंच्यांनी पयलीं सांखळे येवपाचें आनी सांखळेसून आमी मोर्चा घेवन हांगासर वयतले, बिचोले पोलीस स्टेशनार वयतले आनी ते एक निवेदन दितले. तांकां इतकेंच म्हणपाक सोदता की आमच्या घरच्यांनी आमचेर एक बरो संस्कार दिल्ले. आमकां एक आमी सारके म्हणजे सारके कायदे नियम पाळपी आमी मनशां. आनी हे जे लोकांनी म्हणजे जो गैरसमज निर्माण केल्लो आहा कितें म्हणूं की हो स्वप्नेश शिर्लेकर लोकांक भडकयता आनी तेणी लोकांक हांगासर पेटोवन घातला की हे जे लोधा प्रकरण आहा त्या बद्दल आनी तेणी सीएमा बद्दल वेगळे वेगळे कितें कितें उलयलां तेंच्या धर्मा बद्दल, तेंच्या जाती बद्दल आनी बाकीच्या कार्यकर्त्यां बद्दल. जाल्यार ह्या गोश्टीचे आमी जाल्यार निशेध करता. आमी स्वप्नेश शिर्लेकरान तशें तांकां कांयच म्हणूंक नासलें. तेंचें फक्त इतकेंच म्हणणें आसलें जर ह्यो जो सीएम आहा तो जर आमच्या गोंयचो जर सीएम आहा जाल्यार तेणी ह्या प्रत्येक गोश्टीचो तेणी कितें म्हणटा ते आमचे हे घेवपाक जाय आसलो म्हणजे सलाह घेवपाक जाय आसली प्रत्येक लोकांची. आनी तेज्याच खातीर आमी सीएमा कडेन गेल्लेले. म्हणजे सीएमानूच आमकां आपयल्लें की तो जो शिवानंद बाकरे आहा तेज्या थ्रू तेणी आमकां मेसेज धाडलेली आनी आमकां थंयसर आपयल्लेले हांगासर खंयसर रवींद्र भवनान. आनी रवींद्र भवनान आमी गेले आनी सांगलें आमी की आमचें अशें आहा, त्या बद्दल तुमचें कशें म्हणणें. तेजेर तेंच्यांनी म्हटलें की तुमचें जर कितें आहा तुमकां जर खंयचें कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें आहा 77 जाणांक, तुमची जर जागांचें कितें दिवपाचें आहा जाल्यार आपूण ताका हेल्प करता. तुमची वाटो मोकळी करपाच्यो आहा आपूण तें करता. आनी तेणी वयल्यान एक आमच्या आवयक एक आईक आमच्या बोट दाखोवन म्हटलें की ही जी बायल आहा पळय ती फाटली आतां फुडलीं 10 वर्सां केस लडटली, इतक्या वर्सां मेरेन ती जिती उरतली का अशें तिणी स्वता म्हटलां. आनी हो जो शिवानंद बाकरे आहा पळय ह्यो स्वता थंय बसोन आयकपी मनीस. आनी काल त्या मनशान ह्या शिवानंद बाकरेन अशें उतार दिल्लेले आमी जाल्यार ताचो निशेध करता. ह्यो कारापूरचो आसून आमच्या कारापूरच्या आईक ह्या सीएमान जशें म्हटलां उतरां म्हटलां तो जो वेगळ्या तरेन सांगून म्हणटा पळय काल प्रेसाक म्हटला पळय तेजो जाल्यार आमी निशेध करता. आनी हेणी अस्सल सीएमा कडेन रावून काल अस्सल प्रेसाक फोटींग उलयलां हें आमी जाल्यार सगळें म्हणटा. जर भारतीय जनता पार्टी ही जर खरी हिंदुत्ववादी पार्टी आहा जाल्यार आमी
हांकां ह्या लोकांक सगळ्यांक भाजपाचे जे कार्यकर्ते आहा तांकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की तुमी सांगा खंयच्या देवळान येवते. कालची जी घटना घडल्या ज्या सीएमान जशें ह्यो शिवानंद बाकरे म्हणटा की अशें जावंक ना, जाल्यार हांव त्या शिवानंद बाकरेक आनी ह्या बाकी सगळ्या बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांकूय म्हणटा की तुमकां जर दिसता तुमची सारकी हिंदुत्ववादी पार्टी जाल्यार तुमी सांगा. जर तुमी म्हणटा की आमी समज जर खंयच्या देवळाचें सजेशन करता जाल्यार आमची शांतादुर्गा आसात फुड्यान, जाल्यार तुमी सांगा खंयच्या देवळान येवते. आनी त्या देवळाच्या घाटी सकयल रावून आमी सगळे कारापुरचे सांगता की सीएमान अशी गजाल आमच्या आवयक म्हटलेलीच. आनी जर तुमकां जर कापासताना तुमी जर खरेंच हिंदुत्ववादी आहा म्हणटा जाल्यार तुमी त्या गोष्टीचो त्या घाटी सकयल रावून त्या देवळान रावून तुमी तेचो निशेध करपाचो. तुमी सांगपाचें की अशें अशें म्हणूंक ना म्हणून. जर तुमकां खरें कितें तें खबर आहा जाल्यार तुमी सांगपाचें. कार्यकर्तो मयेचो शिवानंद बाकरे ताणें काल ते धडधडीत ते पोलीस स्टेशनाच्या भायर रावन सपनेश शेल्लेकराचेर आनी प्लस दोतोरान कितें सांगलां ते तेणें आपलें स्पश्टीकरण दिलेलें तें सगळें रॉंग आहा. कित्याक आमकां आफोवपी होच शिवानंद बाकरे, मिटींग घेवन म्हाका फोन करून मिटींग घेवन कॉल आउट करपी होच बसोवपी. स्पश्ट सांगता आमी केन्ना भितून गेले आफेले 15 लोक गेलेले आमी बायलां आनी आमी 5-6 बसले थंय. आमचो सपनेश सालेलकर बसलो, आमचो मेमोरंडम घेवन गेलेलो. हो शिवानंद बाकरे आहा पळय तेचो निशेध करता. तूं हे जे उलयला पळय काल सीएमान उलोवना म्हणून सांगला, तेचो आमी तुका निशेध करता. सरवणकारा खातीर हो लढो फकत जमिनी खातीरचो उरलो ना, हो त्यांच्या स्वाभिमानाचोय लढो. ह्या झुजात प्रामाणिकपण आसा, एकचार आसा, निर्धार आसा आणि म्हणूनच स्वप्नेश शेर्लेकारा सारकिल्ले गोंयभरचे हेर एक्टिव्हिस्ट सरवणकारा बरोबर ठामपणान उबे रावल्यात. भाजपा सरकार नारी शक्ती आणि नारी सन्मानाची गजाली सांगता, जाल्यार दुसरे वाटेन हक्का खातीर झुजतल्या नारी शक्तीक उद्देशून अपमानाची उतरांय वापरता. आमकां तुमचे पयशे नाका आणि तुमचे उपकारय नाका अशें म्हणपी सरवणची झुजारी जाणटेली परत एक फावट मिडिया मुखार आपले उतफर्के घेवन येयल्या. आमचो दोंगर आमकां जायो, आमकां आनीक तुज्या कांय नाका. तुवें आमकां सांगलें कितें आहा तें तांकां दिवया. इतकी वर्सां ती जगतली खातली, इतक्यान तांकां कितें दिवया, निभोवया, करुया, सगळें तुवें सांगलें. म्हणून हें सगळें कर्म तुजें आयकोन लास्टाक मागीर सांगलें की जाणा आमकां हें तें कांय नाका, आमकां लास्टाक आमचो दोंगरूच जायो. तें आमचें म्हत्व, आमचे फुडले पिळगेचे राखणटी अशें म्हणून हांवें मागीर सांगलें ताका येताना तें बी त्या मदीं आमी कांय उलोवना. तुवें सांगलें तेंच आमकां शॉक बसली. ही आनीक 10 वर्सां जाता, 10 वर्सां जगो नाल्यार कितलीं जगो आमी वर्सां. आमची वर्सां तुजे कडेन दिवंक ना. तुज्या बापायक म्हटल्यार आमकां तुका राग येवचो नासलो, तुज्या आवय बापायक म्हटल्यार तुकाय बी राग येतालो, पूण आमी म्हणोंक ना. कित्याक तुजो बापूय म्हणजे आमचो बी बापूय अशें आमकां दिसता. त्या जाग्यार म्हणोंक जायना म्हणून आमी कांयच ताका म्हणोंक ना.